जिवीत तुका भेटूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोग उचारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोग उचारता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीशा भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो 14 दीस आनी आयचो विशय जावन आसा मारये भाशेन कुटुंब क्रिस्ती तत्वांनी आकारून हाडटा तेदना जेजूच्या पवित्रपणाचे आमी गोवाय. मारिया एक आवय, एक पोतीण, तशीच एक कुटुंबाची वांगडी. आपलो कुटुंब देवाचे कुशे प्रमाणे तिणें चलयलो आनी क्रिस्ती तत्वांचेर आपलो कुटुंब बांदून हाडलो. जेजू ल्हान आसलो तेन्ना ताच्या काळजांत बरी तत्वां तिणें रिगयलीं आनी आपल्या कुटुंबीक जिवितांत तशेंच सर्व भोंवती ह्या तत्वांचो पोरजोड फांकून जेजूच्या पवित्रपणाची ती गोवाय जावन जियेली. तर आमचें कुटुंब क्रिस्ती तत्वांनी आकारून ते क्रिस्ती भावार्थाचे पोरजोडीत फोलेर आनी साक्षीदार जावन आनी तांचो पोरजोड दुसऱ्याय कुटुंबांचेर फांकोवंक तें पावूं म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या समारंभांत कोतकोत्यान आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबा पासत मागुया. जाणी आमकां ह्या मिसांत करीत भाशेन मागूंक लायला तांचो आमी उगडास करता. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळादीक जावच्याक आमची पातकां ओडकून घेवन बापाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत वागिवन सदांच सांगपार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागेवन ती आंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. तोबिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. लग्नाचे राती तोबियासान साराक म्हणलें, म्हजे भयणी उठ, आमची काकलूत कोर म्हूण आनी आमकां राख म्हूण आमी दोगांय सर्वेस्पराक प्रार्थना करुया. ती उठली आनी दोगांय मागणें करूंक लागली आनी ताणें अशें सुरू केलें, मोहिमा तुका आमच्या पुर्वजांच्या देवा, सासणाच्या सासनाक तुज्या नांवाक मोहिमा. स्वर्ग आनी तुवें रचलेल्यो सगल्यो वस्तू तुका मोहिमा दिवं सासणाच्या सासनाक. आदावांक तुवेंच रचलोय, ताची सागातीन आनी आदारीन जावंक एवेकूय तुवेंच रचली आनी हे दोगां तान मनशाकूल उपजोलें. तुवेंच म्हणलाय, दादलो एकलो आसल्यार बरें न्हय, ताचे सारकी ताका एक सांगातीन करून दिवया. म्हणटोच कुडीचे वंदावणेक लागून हांव म्हज्या भयणीक म्हजे आदीन करिना, पूण प्रमाणीक काळजान हांव हें कोत्तां. बोलेपणान ताची आनी म्हजी दया कोर आनी आमी उत्तर पिरायेर पावशें कोर. आनी दोगांय बरोबर म्हणलें, आमेन. देवाचें उतोरें. आमच्या सगळ्यांचो जबाब हे तरेन जातलो. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच बागी. म्हणया, सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात तीं सदां ताच्या मार्गार चलतात तीं खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कश्टाच्यान तुका खावंक मेळटलें, तुका सुखेच जातलें आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब, सर्वेस्पराच्या मार्गार चलतात तीं खरेंच बागी. तुज्या घराचे वणटी भितर सुफल दाकाच्यो वाली पोरी फडटल्यो तुजे घरकान. जैतानाच्या फाट्या सारके तुजे भोंवतणी जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या मार्गार चलतात तीं खरेंच बागी. सर्वेस्पराचे भक्ती कोत्तेल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळे तुज्या जिवितान सियोनातान सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ले जेरुसाल्यान तुजे नातरां पोतरांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब, सर्वेस्पराचेर मार्गार चलतात तीं खरेंच बागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
मोहिमा तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताची आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस्त जालोली मेळ्ळी तिच्या पुती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो देवदूतान सांगलें जुजे दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पोतीण कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियेवू नाका कित्याक तिच्या कुसव्यांत गौरव आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले पोरशेक पातकांतली सोडयतलो सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलेलें पळयात एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इम्मानुएल म्हणजे आमचें मदें देव अशें नांव घालतली हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता प्रिदिशा बाबा भयणीनो रियलिटी शो अशें टीव्हीचेर जायते दिसून येतात तातूंतलो एक आसा गायनां गावपाचो कांय वांटो घेवपी येतात फुडें ते एक जावं चार जावं तरी जजीस आसतात आनी आपआपलीं गायनां गावन आपल्याचो टॅलंट ते दाखयतात आनी असोच एकलो तरणाटो आयलो गायन गावंक आनी जजीसांनी ताची म्हायती काडल्या उपरांत तो गायन गावपाक सुरू करचे आदींच तो आपल्या आंगार खुरीस काडटा 2-3 सेकंड्स तरी अशें मान बागायता आनी मागीर गायन सुरू करता गायन गावतूच कांय जजीस मागीर ताका कमेंट्स अशें मारताले आनी तेन्ना एकल्यान विचारलें तुवें आंगार खुरीस काडून मान बागोवन कितें करतालोय आनी ताणें जबाब दिलो मागणें करतालो आनी कित्याक आनी तेन्ना ताणें म्हळें आपणाक ल्हानपणी जावन कुटुंबांत आवय बापायन सांगलोलें आनी एक सुवय केल्ली आसा कसलोय वावर सुरू करचे आदीं कसलोय तो जावं मागणें करचें आनी ही सुवय तो म्हणटा आपणाक सदांच आसा प्रितिशा बाबडीनो कुटुंबांसून मेळ्ळल्यो आमकांय बी जायत्यो तरेच्यो सुवयो आसात आनी कोणें तरी आमकां विचारल्यार आमी बी तशेंच जबाब दिता हें आमी ल्हानपणी जावन कुटुंबांत करीत आयल्या ही आमकां सुवय आमच्या मायन पायन आमकां शिकयल्ली आसा प्रितिशा बाबडीनो पिडेक लागून कोरोना व्हायरसाची चडशीं जाणां आमी घरांत पडलीं वय की ना आमकां इगोर्जेंत मिसाक येवपाक मेळोंक ना आनी कुटुंब जेन्ना आमी घरा आसता तेन्ना आमी उगडास हाडला आसतलो घोडेक जायत की कुटुंबी बी जावन आसा एक इगोर्ज पवित्र सभा केन्ना आतां कुटुंब कशें सुरू जाता जेन्ना लग्न संस्कारांत दादलो आनी बायल कबलात उचारतात आनी काजार जातात त्या दिसा सावन एक नवो घोराबो नवें कुटुंब सुरू जाता आनी दुसरे सुवातेर एक नवी घरची पवित्र सभा सुरू जाता हे दोन वस्तू काजाराच्या दिसा घडटात म्हणटच एक दादलो आनी बायल काजार जाल्यान ती एक नवो घोराबो सुरू केला तेन्ना कुटुंबांत घरांत जेन्ना ती जियेतात एक पवित्र सभा एक इगोर्ज ती बांदून हाडटात आनी इगोर्ज घरांत बांदून हाडटात जाल्यार आवय बापूय वो घोव आनी बायल ताणें बरें वातावरण बरीं तत्वां
बरी मुलयां बरी शिकवण हे तरेन हें कुटुंब वाडोवची गरज आसा. आमचे रोल आमी कुटुंबान जे वाडल्यात हे तरेन वाडल्यात आनी आमच्या कुटुंबांत एक वस्त म्हाका दिसता आमच्यांनी सगल्यांनी म्हणूं येता आमच्या कुटुंबांत एक वस्त आसा आनी तें म्हळ्यार कितें मागणें आसा. तेर्साचें मागणें जावं वा दुसरे तरेचें मागणें. मागणें आमकां कुटुंबांत एकठांयता. पूण प्रितीशा बाबडीनो आमच्या कुटुंबांत मागण्या वरवीं बरीं तत्वां रचून हाडल्यांत वो ना ताचेरूय बी आमी नियाळ करची गरज आसा. कित्याक जाणा जावया आमच्या कुटुंबांत भुरगीं जीं वाडटात तेन्ना तीं आमी जे भाशेन जियेता म्हणजे आवय आनी बापूय त्या प्रमाणे हीं भुरगीं वाडटात. बऱ्यो संवयो आनी आमी तांकां वाडयल्यांत जाल्यार तांकांय बी बऱ्यो संवयो तांच्या जिवितांतल्यान दिसून येतात. जायते बडे अशें आमी आयकल्लें आमकां आयकूंक मेळटा तो सारको पायचो भाशेन जाला वा तें सारकें मायेचे भाशेन जाला. आतां सारको पायचे भाशेन जाला कसो जाय बरो गाय वो बरो न्हय गाय. मायेचे भाशेन जाला बरें गाय वो बरें न्हय गाय. तें कशें धरलेलें आसा आमच्या बऱ्या तत्वांचेर धरलेलें आसा. तांकां आमी बऱ्या तत्वांनी वाडयल्यान जाल्यार आमकां शाबासकी. जेन्ना आमकां कोणूय भाशेन म्हणटा तेन्ना सारको पायचे भाशेन सारकें मायेचे भाशेन जाला. आना खातीर पितिशा बावडीनो आमकां एक वस्त एकठांयता ती हांवें म्हणा मागणें बरीं तत्वां ह्या मागण्यांतल्यान रचून येतात. जाल्यार कसले कसले तरेचे मागणें कुटुंबांत पयलीं स्वातेर आमच्यांनी करूं येता. न्हयच फकत तेर्साचेंच मागणें पूण दुसरे वेगवेगळ्या गरजांनी वो वेगवेगळे आमच्या जिवितांत कार्यक्रम कितें घडटात त्याय वेळार मागण्यांक आमी एकठांय जावची गरज आसा. आनी कडेक जाता जायत कांय कुटुंबांनी देखीक दर समजुया कोण एकलो त्या दिसाक परदेसांत वेता. म्हणजे कांय भाव परदेसांत आसात भाव भयणां आनी त्या दिसाक आयिल्लो आसा तो वेता. आमी कडेक ताका एअरपोर्टार पावोवंक वेतले पूण घरांतलीं त्या दिसाक भायर सरचे आदीं कितें करतात धाकटुले मागणें करतात. खंय करतात आमच्या ओरातुरीशी करतात. आनी आमच्या म्हाका दिसता सगल्यांच्या क्रिस्तांवांच्या कुटुंबाच्या घरांत एक ओरातूर आसाच. ही एक ओरातूर वो आल्तार जावं आमी म्हणटा आनी एक खुणा आमकां दाखयता की आमचें घर जावन आसा एक इगोर्ज. एक घरची पवित्र सभा जाल्यार ती एक सोय आमच्या कुटुंबांत कोण वेता तेन्ना वाडदीस जाता तेन्ना न्हयच फकत केक हाडली कातरली पूण आमी कितें करची गरज आसा पयली सुवातेर ज्या दिसा ज्या कुटुंबाच्या वांगड्याचो वाडदीस आसा जिविताच्या देण्या खातीर मागण्यांक एकठांय जावन मागणें पयलें करचें. मरता तेन्ना आमी एकठांय जाता वय की ना. कोण मरता तेन्ना आमी जायती मागणी करीत आसता. जल्माक येता तेन्ना एकठांय येवन मागण्याची गरज आसा. खुशालकाय आसता तेन्ना मागण्याची गरज. दुखी बी येता तेन्ना मागण्याची गरज. तेन्ना आमी सगळीं एकठांय जाता. प्रश्न उप्रासता तेन्ना एक कुटुंब कशें आमी एकठांय जावया मागण्यान वेळ सारुया. आमी प्रश्नाक सांपडल्या ह्या प्रश्नाक बरोबर मागण्यात एकठांय येवन भासाभास करून कसो आमी हो प्रश्न सुटावो करचो. थंय बी एक सोयेग कुटुंबाक एकठांय येवप मागण्यांत वेळ सारप. आनी प्रितीशा बाबडीनो भुरग्यांक बरी देख मागण्याची आमी दवरता. भुरगीं आमचे शिकता. जेन्ना इगोर्जेन जेन्ना आमी भुरग्यांक धाकटुल्या घेवन येता आनी आमी इगोर्जेन भितर सरतूच दर समजुया आजमेदांत आमी आजमेद घेता कपलार कुरीस काडटा मागीर येवन दिमेर पडटा इल्लोसो मागणें करता. आमचे बरोबर धाकटुले भुरगीं आसा ना जाल्यार दुसऱ्यांचे कोण दरी आसा तांची नदर आमचेर पडटा तेन्ना तांकां आमी कितें करता तें घोडेक त्या वेळार समजोचें ना. भुरगें धाकटें आसा पूण भुरगें वाडटूच गिन्यानाचें येतूच तें जाणा आमची घरची आमची आवय बापूय दिमेर पडटाली मागणें करताली. मागणें हे भाशेन करची गरज आसा. आमच्या देखींतल्यान ती शिकतात. तशेंच प्रितीशा बाबडीनो जेन्ना त्या त्या धर्मीक कार्यावळी आमच्या कुटुंबांत जातात तेन्ना जावं तो बावतिज्म जावं पयलो कुमन्यांव जावं क्रिस्माचो साक्रामेंत ही तयारी
पयली सुवातेर न्हूच फकत जबाबदारी पादेगाराची वो देव संदेशकारांची पूण पयली आमची आवय बापायची कुमसाराचो साक्रमेंत आमी भुरग्यांक दिवंक धाडटा तेन्ना परत आमी आमच्या भुरग्यांक ही बरी शिकवण दिवन धाडटा कोण भाशेन हे साक्रमेंत तांणी घेवचे ही तयारी आमची बी आसा कुटुंबान सुरू जाता प्रतीक्षा बाबडीनो भाग्यवंत पावलो आदलो पाप साहेब सवो तो अशें म्हणटा तो एक कांय प्रश्न घालता तो म्हणटा तुमी आवयो तुमी तुमच्या भुरग्यांक क्रिस्ती मागणी शिकयतात वो ना तुमी तुमच्या भुरग्यांक साक्रमेंत घेवंक जोडूंक तयारी करतात वो ना तुमी तुमच्या भुरग्यांक जेन्ना ती दुयेंत पडटात तेन्ना जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळूंक तांकां आदार दितात वो ना आनी बापायांक तो म्हणटा तुमी बापूय कशे वडील एका कुटुंबाचे जाल्यार तुमी बापूय कशे वडील कुटुंबाचे जायते तरेचे कार्यक्रम तुमी आडायतात मागण्याचो कार्यक्रम बरी तत्वां उत्पन्न करपाचो कार्यक्रम होय बी तुमी बापूय करतात वो ना असले प्रश्न तो आमकां घालता आनी ह्या प्रश्नाक आमी जबाब दिवची गरज आसा कुटुंबांत एकठांय हाडप बापूय वडील कुटुंबाच्या प्रश्नाक जबाब दिवंक बापूय वडील आसा कुटुंबांत बरी तत्वां रचून हाडूंक बापूय वडील आसा जाल्यार आवय आनी बापूय बरोबर जेन्ना गरज तें आनी सारकें तें कितें बरें न्हय हें आमी भुरग्यांक जेन्ना शिकोवंक तयार आसा तेन्ना आमी आमच्या कुटुंबांत बऱ्या तत्वांनी तांकां वाडोवंक आमी आदार दिता मारयेन तशेंच केलें आपल्या पुती जुजे बरोबर जेजूक ताच्या धाकटुल्याक बऱ्या तत्वांनी ताका वाडयलो बरी शिकवण ताका दिली सगळे जे कितें कायदे आसात ते ताका शिकयले आनी ह्या खातीर जेन्ना खरो आनी व्हडलो पयलो कायदो कितें तेन्ना जेजू सट करून सांगता एकल्याच देवाक नमस्कार करून ताका मान दिवचो सगल्या काळजान सगल्या मनान ताचो मोग करचो जेजू ही शिकवण रोखडीच सट करून दुसऱ्याक सांगता कित्याक ल्हानपणी जावन मायेन आनी पायन मारयेन आनी जुजेन ताका ती शिकयल्ली प्रतीक्षा बाबडीनो एक गरोबो बरो वाडटलो उतरतलो जाल्यार आमचेर धरलेले आसा जण एकल्याच्या कुटुंबाच्या वांगड्याचेर धरलेले आसा नदी करून जबाबदारी आवय बापायची जबाबदारी मारयेन आनी जुजेन जबाबदारी ही बरे तरेन पाळली आनी आयज आमी मारयेक मान दिवंक हांगासर आमी एकठांय जाल्यार मारयान कुटुंबांत बरी तत्वां जेजूक शिकयली मारिया जाली एक बरी कुटुंबाची वांगडी न्हूच फकत कुटुंबांतूच पूण दुसऱ्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक शेजाऱ्यांक सामाऱ्यांक तशेंच आमी बी सगल्यांक एक कुटुंब कशें दुसऱ्यांक बरी देख दिवची गरज आसा दर एक कुटुंब दुसऱ्या कुटुंबाक बरी देख दिता तेन्ना दर एक कुटुंब एकठांय येवन आमचो एक बरो मोगाचो समुदाय आमी बांदून हाडटा दुसऱ्यांच्या गरजाक आकांताक आमी रोखडीच पावतल्या आसात आमची तत्वां वाडयल्ली आनीकूय ती वाडोवंक मागुया सायबिणमाची मजत मागुया की आमचे दर एकल्याचें कुटुंब स्वताचें कुटुंब मोगाचें कुटुंब दुसऱ्याचे सेवेक पावतलें कुटुंब दुसऱ्याच्या आकांताक गरजाक पावतलें कुटुंब आनी दुसऱ्यांक बरें शिपडायतलें कुटुंब आमचें जावंक मारेची विनवणेन आमकां सगल्यांक मागुया उबी रावया क्रिस्ती पोरजेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया ताणें आपले पोरजेक क्रिस्ती तत्वांनी वाडोवंक जाय तो आदार आमी उपाय दीत आसात तर तांकां पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती आनी बळ फावो कर
एपेस्त पिळेच्या काळान दर एक क्रिस्ती कुटुंब जावन आसा ल्हान पवित्र सभा तर आमच्या कुटुंबांनी बरीं फळां दितले दैवीक जिवीत अणभवूंक आनी अदीक पवित्र जावंक वावरूंक मागुया. तशेंच बरें आनी देखीवंत क्रिस्ती कुटुंबांनी यादनिकी आनी मोटवाशी जिविताक आपोवणी उत्पन्न जातात तर आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक क्रिस्ती तत्वांनी आकारून हाडूंक आनाचो फळ देव आपोवण्यांनी दिसून येवंक मागुया. तशेंच दर दिसा खासगी मागणी कुटुंबाचें मागणें करून आनी आमचो धावो वांटो दिवन जेजूचेरूच पातयेवन आमचे गोराबे नाझारेताच्या पवित्र गोराब्या सारके पवित्र जावंक पावूंक बापा ही सगळी मागणी आमी तुज्या फुडल्यान दवरता. ती तूं शार्ती पावून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या बाबा मुडीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मांदात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपले मोनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या दाबान सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेत हांव जोलून घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतले निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिन वासणेचें गीत गावून तुजी कोणवाडाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी वीज मिता. सर काळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सुरवणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तुजे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशीं देवदूतांचो दोलबार संतसान तुका वाखाणटा सरगार. तांचे वाखाणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
सोय उसर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हडे तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेडशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात पावार्थाचो घोट पुरगोटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सोडवणाराक आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पर जोडीत मुखार मोड पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगादी भाग्यवन जुजे तिच्या पती सांगादी भाग्यवन धर्म दता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमची कुटुंबां एकी गोर्ज गोरची पवित्र सभा जाल्यार ही गोर्ज कशी भक्तीन ती सांबाळूंक मागण्याक पयलो वयलो जागो दिवंक बरी तत्वां रचून हाडून आनी तरेन सगल्या थंय एक कुटुंब कशें आमी गोरज आगांताक पावूंक मारेचे देखीन आनी विनोडेन जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबा पासत मागुया आमचे बापा सुर्गेच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येद्यांनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काटले आमची काकलत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. बऱ्या तत्वांनी वाडलो कुटुंबान जल्माक आयिल्लो तोच तो जेजू हो. ताका शिवंक बेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उभी राहूया. प्रार्थूया. कोणवाळ्या बापा, भाग्यवान आंकवार मारयेक आमी आयज मान दितना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केले. देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भुक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. की आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. पायलांकनी सायबिणीक नोवेन. हे भो पवित्र आंकवारे जेजूची माय जावंशाक सासणाक थावन तुका पवित्र त्रित्वेन विचून काडली. आमी तुजी खालती चाकरां तुका आमचें समर्पण करता. देवाच्या पुताक तुज्या कुसव्यांत हाडून ताका जल्म दिवंक तुका संतोश भोगलो. तोच संतोश आमी तुका परत दिवंक आनी वाडोवंक आमकां
बोड दी दुखी कुंतीक सांपडलेल्यांचे मोगाळ माये आमच्या गरजांनी तुजी मजत आमकां दी तुज्या पुतान मुळा मागात आनी तुमी घेतल्यात हे ताचे बासावणेचेर आमी विस्वास दवरता तुज्या पदवेदार बोडान आमकां पाव म्हूण आनी ह्या नोवेनांद मागता ते उपकार देवाचे खुशे प्रमाणे मेळून घे म्हूण आमी व्हडले ल्हानविकायेन तुका प्रार्थिता आमच्यो खासगी गरजो फुडें घालुया जायते जाणांनी आपणा पासत कितें मागूंक लायलां तांचो उगडास आमी काडटा आमच्या गांवचे पासत मागुया आमच्या गांवांत शांती आमची घरां घराबे सुरक्षीत उरूंक मागुया परदेसांत जी येतात ते आमच्या भावा भयणां पासत मागुया पिडेक सांपडल्यात कश्टोत्यात बेगीनूच बरी जावंक मागुया आनी आमी सगट पिडेंतली मेकळी व्हरूंक मागुया मोगाळ माये तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुस्व्यांत आसलो तेदना तुजे निर्मळ काळीज स्वयंभावर्त्या मोगान आमी संतसान भरले तशें आमचो भावार्थ आनी विस्वास सुर्गेच्या बापाचेर थीर कर आनी आमचें काळीज मोगान भर नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू ए देवाची माये गाब्रिएल देवदूतान तुका कृपेन भरलेली म्हूण पाचारली ह्या ताच्या नोमानाक आमचोय नोमान एकठांय करून आमी तुका वाखणटा संवसार सोरोपुर्यान आमचो तुका परकोण दिता ए दुखेस्तांचे बुजवंडारे तुजे पदवेदार मजतीन मागलोली देणी आनी उपकार आमकां मेळून दी म्हूण आमी तुका विनयता मारिये आमचे मोगाळ माये तुज्या दुलोप हातान आमचो आत्मो
आनी कूड घालता जागेंत न्हिदेंत वावरांत विसोवान सदांच तूं आमचे सोरशीं राव कोश्ट आनी हुस्के जिवीत आनी मरण तशेंच सूख आनी दूख तुजे स्वाधीन करता सगळे जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणाक लाभता तशें जावं भाग्यवन बेर्नादाचें मागणें हे भोव कोणवाळे आंकवार मारये उगडास कर की तुज्या गोपांत येतल्याक तुजी मजत मागतल्याक आनी तुजो आदार सोदतल्याक तुवें ताका आलाशिरो दिनासतना दवरलाय म्हूण केन्नाच कोणें आयकूंक ना ह्याच बोरवाशाचे उर्बेन आमी तुजे वेंगेंत येता आमी पातकी पूण तुजे मुखार दुखेस्त बी रावता हे देवपुताचे माये आमच्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका पूण तुजे काकलुतीन तें आयक आनी फळादीक कर आमेन Surya borito, rani pol soltai, rani pol soltai. Dupa borito, tuja gunaso, dum dum shipdaitai, dum dum shipdaitai. Tuja payashi, pormol sayaso, soglan pavoitai, soglan pavoitai. Soli babaci, avoi putaci, potinat miaci, akvar mayamci, patkia munshaci, sumia Jesuci,